की एक्सटेंशन विषय हो सारको सगळ्यांचे हेडेक जाल्लो आसा की एक्सटेंशन म्हणून की भरपूर टायम जालो की बाबा एक्सटेंशन आमी ह्या एक्सटेंशनाक लागून मुद्दामून सर्वीस वाट दिवची न्ही म्हणून अथक प्रयत्न चालू आसा. आमचे लेटर्स म्हणटा तशें आमी डिपार्टमेंटाक धाडले, सरकाराक धाडले. सो सरकारान सुद्दां मान्य केलें की आमी परत एक्सटेंशन हें दिवचें ना, हो इश्यू आसा पळय दिवचें ना अशें म्हणून. मोहित टायम आमची म्हणजे आमची अपॉइंटमेंट सीएमा कडेन आसली. सो सीएम आमच्या बरे तरेन आमचें काम करतात त्या बद्दल ना. इवन आमकां एश्युरन्स सुद्दां दिल्लो तेंच्यांनी की सांगलेलें की बाबा आपूण ह्या एक्सटेंशन आसा तेज्या अगेन्स्ट आसा असो म्हणून. आतां कांय कळना कित्याक लागून हें परत चालू जालां तें अशें की आमचे पयलीं सुद्दां लोक जीजेची आमचे पयलींची कमिटी सुद्दां आसली आदी तेंच्यांनी रस्ता म्हणजे आंदोलनां अशी केली की सगळ्याक सळोकी पळोव अशें जाल्लें तें स्टॉप जाल्लें. आतां परत आमकां त्याच मार्गार येवचें पडटलें. कित्याक लागून आमची एक रिक्वेस्ट आसा की हांगांतल्यान कळकळीची विनंती आसा सीएम आमच्या ऑनरेबल सीएमाक की हें आसा तें बंद करा. कित्याक लागून की प्रमोशनाचे फाटलो जो पळय कोण आसा आपलो बाबा जे ओके एक्सटेंशन मेळटा तांकां जो घेणारो आसा न्हू त्यांनी तरी चिंतपाक जाय की आपूण ह्या 30 वर्सां आपूण ह्या डिपार्टमेंटान सर्वीस केली. सर्वीस करता करता म्हाजो कलीग सुद्दां आसा. सो तेजेर अन्याय जायना न्हू काय म्हणून. पूण स्वता तेका हांव जर एक्सटेंशन घेता जाल्यार म्हाका लज दिसपाक जाय ती की बाबा हांव त्या डिपार्टमेंटान परत त्या म्हाज्या कलिगाचेर अन्याय करून हांव कसो बसतलो काय म्हणून आनी कसो आपलें तोंड घेवन अशें सगळ्याक फिरतलो काय म्हणून. मात तरी कळकळी आसपाक जाय की ती ब्रेकअप ऑफ चेंज जाता. बाबा आपूण हे खंयचें पद आसा ते बरे भशेन डायरेक्टर पद आसा आनी कसलें आसा ते भोगले उपभोग भोगले तेका आपणें बरे तरेन न्याय दिलो जाल्यार बाबा आपली कार्यकाळ आसा ती बाबा 30 वर्सांची सर्वीस जाली. आतां आपूण एक्सटेंशनाक आपूण वचचो न्हू. इवन किमान किंबहुना गव्हर्मेंटान सुद्दां दिलें जाल्यार म्हाका तें नाका की आपलो कार्यकाळ आसा म्हणून. इवन कोण तरी दिता तर आमी म्हणटा बाबा ना कोण तरी बरो मागतो आसा कोणाचो मंत्र्याचो आसतलो आनी कितें जाल्यार हांव म्हणटा कितें की तांकां ओएसडी म्हणून दवरा तुमी. पूण हें बंद करा. हें एक्सटेंशन आसा न्हू तें टोटली तुमी बंद करात आनी हो आमचोय तुमी स्वयं सोडूंक दिवं नाका आमकां. कित्याक लागून की आमी बी म्हणजे सगळी रचना आमची जाल्ली सगळे कडेन एक खतखत निर्माण जाल्लो आसा एक्सटेंशनाचो. म्हाजी ही विनंती आसा मुख्यमंत्री आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत हांकां की हें स्टॉप करा तुमी. कित्याक लागून जर तुमचे हें जर तुमी स्टॉप जायना आमी तुमकां एक विनंती करता ही की एक तुमचे कडेन एक प्रेस ह्या माध्यमांतसून हांव मी पावयता की हें बंद करा. कित्याक लागून नाजाल्यार आमकां आमची जी पळय आमी ठरयल्लें आसा जें नियोजन जर तर स्वतंत्र जावपाक सुद्दां चळवळ ही जावचीच पडटली तर आमचो नाइलाज आसा तर आमकां आमचें डिसिजन घेवचें पडटलें. तर हें आमकां डिसिजन तुमी घेवपाक दिवचे नात हें आमकां आशा आसा की तुमी हें करपाक दिवचे नात. हेजेर अत्यंत बरो तोडगो काडून हें एक्सटेंशन आसा तें तुमी बंद करचें. ती सगळ्याक चालू आसा हें तशें म्हणजे न्हू आनी एक एकटे 2-2 वर्सां दिल्ली आसा आनी चालूच आसा. फॉर एक्झाम्पल आमचे केटीसी डिपार्टमेंटान घाटे आसा. म्हाका दिसता तो रिटायर जावचोच ना वयचोच ना अशें म्हाका कांयच कळना कित्याक लागून तें कळ्ळें न्ही. PWD पार्सेकर आसा अशें भरदीन म्हणल्यार म्हाका दिसता की बाकीचे सुद्दां आसा तुमी करात. हांव ही सगळीं नांवां आसा ती तुमकां दितलोच. ह्या बद्दल तुमी हें ना हांव सगळें दिता म्हणजे कशें वगीत कितें तरी उलयता अशेंचें जावं नाका. तें कायदेशीर म्हणल्यार लिगली तुमकां सगळ्यांक हांव हें पावयतलो. इतकेंच हें आसा म्हणून. थँक्यू.